माझ्या फुलांगोसानी तूच पोर मोळतले रातीच्या ताराराशीनी तूच पाजळतालो स्वप्नानी म्हज्या स्वप्नानी तू खेळयतले म्हाका मोगणानी म्हज्या मोगणानी नियळतले हांव तुका आज मुझे लेंगे ये तू मिटाक मिट काढ तू मोगा मीच तुझो सागात ती तू तुझे बिने म्हाका वेगळो संसार नाका हो, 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 हो. उमाळ्यांचे उतर वाचून कानांत तुझ्या मायतेनी आम्हालाचो उमोरसून वोंटांक त्या तुझ्या लायतलो सगळो काळ सुभीचा मुदे परजळो खराराची बगलेन मुझ्या तू सदांच राव उडी काळजाची गायताशी आज मुझे लेंगे ये तू हातात हात घे तू मोगा मीच तुझो सागात ती तू एक जाऊया आम्ही दोघं आज मुझे लेंगे ये तू मिटाक मिट काढ तू मोगा मीच तुझो सागात ती तू तुझे बिने म्हाका वेगळो संसार नाका You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup to cover up. Being the way that you are is enough. Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know, you don't know you're beautiful. If only you saw what I can see, you'll understand why I want you so desperately. Right now I'm looking at you and I can't believe you don't know, you don't know you're beautiful. That's what makes you beautiful. So come on, you got it wrong. To prove I'm right, I put it in a song. I don't know why you're being shy and turn away when I look into your eyes. Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know, you don't know you're beautiful. If only you saw
बरें सोबीत न्हेसणार सोबच्या तुमकां सगळ्यांक हांव हांगा तावन पळोवन आसा पूण मोगाचें म्हाका एकत्या मनशाच्या तोंडार स्मायल दिसना एक बरी स्मायल दिया वाव कितली बरी स्मायल ओके आनी म्हाका सुरवेर सांगलां काजाराच्या कार्यांत सडाव जावन एकलोच उलयता उरिल्लीं फकत बसतात उठतात आयकतात म्हणून ते देखून म्हाका सांगलां की तुमचे लागीं हांवें उलयचें आनी वळ्यांनी उलोवचें बरें खरें म्हणून सांगलां त्या देखून हांव इल्लेशें म्हजे प्रयत्न करूंक आशेतां सांगा म्हाका ह्या दिसांनी सगळ्यांच्या तोंडांत आमकां कितें आयकूंक मेळटा कर्फ्यू कोरोना मास्क सॅनिटायझर ओके आनी कितें जायतें पण हांव म्हणटा ह्या दिसांनी म्हाका सड्ड आयकूंक मेळ्ळें जायत्यांच्या तोंडान खंयचें म्हळ्यार खली धग खोलो उजो रायट देखून हांव हॉलाक भितर जाताना मस्त जाणांक पळयलें भितर आयिल्ल्यान तूं वयर पळोवन खंय फॅना आगे वचून थंय पयिल्लें बसल्यात बरेंच तें आनी एक कितें आमकां आयकूंक मेळटालें आनी एक कितें आमकां आयकूंक मेळटालें करेक्ट डेरिला खाजार खंय एनसिटा खाजार खंय न्ही वय तांचे रेस्पेर जावनी जाला आनी मोगाचो न्हू तुमच्या हर एकल्याच्या संगातपणान आपले प्रारंभ करता आयचो हो लग्नाचो दाबाजो A simple formula for happy life. Never try to defeat anyone. Just try to win everyone. Don't laugh at anyone, but laugh with everyone. Ladies and gentlemen, a very good afternoon and welcome to the wedding celebration of Daryl and Ansita. ओवळ्यानो तुमी जायतीं जाणां घर व्हंकला गेल्यात घर व्हंकला दीस थोड्यो वस्तू भितर व्हरून घर भरतात आनी घर भरता आसतना थोडे कडेन पाळणेय भितर व्हरतात वय गे न्ही वय ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार त्या घरांत मनशां संतत बरोवन येवं दी म्हणून आनी काजारा दिसी मोगाच्या न्हू व्हंकले न्हवऱ्यांच्या सांगाता धाकटुल्यांक रावयतात अर्था पैकी एक अर्थी तोच जोड्याचें जिवीत भुरग्यां बाळांनी भरलेलें जावं दी म्हणून आनी आजय आयच्या व्हंकले न्हवऱ्यां खातीर आमी तेंच मागिल्लें आसा आनी आयच्या व्हंकले न्हवऱ्याच्या बगलेक अशीं धाकटुलीं दोगां जाणां एकदम चुरुक्क भुरगीं आनी तीं आसात मास्टर आशिश डिसोजा आनी बेबी जेविटा डिसोजा बसून ह्या पेज बॉय आनी फ्लाग गर्लाक आमचें सगळें स्वागत करा पळया तांची चुरुकाय येतानाच आमकां कळटा जिवितांत आनीक हुशार जावं भुरगीं तेच प्रमाणे मोगाचें न्हू काजारा दीस देड्याक आनी देडयेक विशेष मान आनी गौरव दिता आनी आयचो माल देडो आसा तो दुसरो कोणूच न्हय न्हवऱ्याचो भाव ताचें नांव आसा डेनविल डिसोजा आनी माल देडी आसा वृत्तेन एक बरी शिक्षकी व्हंकलेची कजन हर नेम इज फ्लाविया पिंटो तर ताळयांच्या आवाजान स्वागत करया देड्याक आनी देडयेक ताळयो जोरान ह्या तरण्या युवकाक आनी युवतीक येदोळ म्हणसर तुमकां बसोवंक सांगलें पण आतां हांव बसोवंक सोडिना तुमकां कित्याक म्हळ्यार नवी व्हंकल न्हवरो आमचे सवयत आसतना आमी उबे रावच्यात अर्थ आसा आनी आतां आयच्या संभ्रमाचे जोडे डेरिल आनी एन्सिटा आमचे सवय येवच्या गायते आसा सो आय रिक्वेस्ट युअर लेडीज एंड जेंटलमॅन लेट्स ऑल रायज टू वेलकम द न्यूली वेडेड कपल एन्सिटा एंड डेरिल जोरान आसोन आसोन नाचोन नाचोन आमचे सवय नवी व्हंकल न्हवरो
डेरिल कसो आयलो एनसीटा कशें आयलें म्हणून आमी सगळ्यांनी पळयलें ती हांसून हांसून नासून नासून येताना बरें लागलें पूण म्हाका भोगलें डेरिल एनसीटा वणून ताणें आयलो गे म्हणून एनी हांव ताणें मॅनेज केला सारकी येवन हांगासर पावल्या तर मोगाचो न्हू एक पडी नव्या होकले नवऱ्याक आयचे उल्हास पटोवया परत एक पडी तुमच्या हातान जोरदार ताळयांचो आवाज आशेता सो थँक्यू लेडीज एंड जेंटलमॅन कायंडली बी सीटेड दायकन बसात प्रख्यात इंग्लीश बरयणार मार्टिन रे म्हणलो एका बुकांत अशें बरयता अवकारी जिवीत म्हळ्यार एक रफ बूक आसलें बरी तातूंत कितेंय बरोवं येत कसलींय चित्रां सोडयत कितेंय गिच्ची येत जाय जाल्यार त्या रफ बुकांतलीं 2 पेपरांय पिंजून काडयेत पूण उपरांत तो अशें म्हणटा काजरी जिवीत म्हळ्यार एक नोटबूक आसलें बरी तातूंत आमी बरें मात्र बरय जाय बरें मात्र सोडय जाय आनी ह्या काजरी जिवीत म्हणल्यार त्या बुकान एकादा वेळा कसलेंय एक चित्त जालें जाल्यार तें व्हंकलेन आनी न्हवऱ्यान मात्र कोणाकच सांगनासतना कोणाकच कळयनासतना पुसून काडय जाय खंय चिंता तुमकां अर्थ जालें तर ह्या अर्था बरीत उतरां समय आबळे हांव आपण दिता डेरिल आनी एनसीटाक कातरच्याक संभ्रमाची केक एनसीटा एंड डेरिल विल नाव कट द वेडिंग केक सो उल्हासिया So ladies and gentlemen, put your hands together and clap. Congratulations. Keep clapping everyone. Celebration. Louder. When I tell Okay, Jordan. everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented, but that was in the bad old days before I met you. When I let you walk into my heart. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. मोगाचनो डेरिल आनी एनसीटा ल्हान आसतना ती पडटना रडटना बुके खातीर आशेतना तांची वडिलां आवय बापूय ती आसले कडेन धांवून येताली पूण हांगासर दोगां जाणां नात तें कोण म्हण आमकां कळीत आसा तांचो ह्या वक्ता हांव मोगान उडास काडटां पूण ह्या जोड्याक एक कायदो बांदिल्लो आसा हाच्या उपरांत 3 तरणाटीं जाल्यान तांच्या वडिलांची दोगांयच्या वडिलांची जतन घेवचें एक कायदो तांकां आसा आनी तीं पाळटात आनी आसो संकेत जावन आतां हांगासर दोगांय जाणां पयले डेरिलाच्या डॅडीच्या लागीं येतात आनी मोगाचो गुर्त जावन आवयसोय ह्या वक्ता उडास काडून बापायच्या तोंडाक हांगासर केक खावयतात तेच प्रमाणे तिसल्यान डॅडीसोय उडास काडून आपल्या आवयच्या तोंडाक केक खावोवचें आमी पळयता आनी ह्या आवयक आनी ह्या बापायक दायकन तुमचे ताळयांचो आवाज हांव आशेता आज एनसीटा आनी डेरिल ह्या रितीर उबे रावल्यान जाल्यार ह्या बापायन आनी त्या आवयन काडिल्ले कश्ट केल्ले सॅक्रिफीस इतले आनी तितले न्हय हें हांव स्पश्ट जाणा बरें तुमी देड्याक पळोवन आसात उडुलतावन हांव उलयतना मात्र आसता काल्याक म्हळ्यार ताच्या मांड्यान एक व्हडलें टेन्शन आहा काल्याक म्हळ्यार ही बोत लुकती करून ताका सांगल्या आतां कशी जायत म्हणलें एक भिरांत ताका कांय भियेनाका तुमचें ओमजोरचें बागेंत कुटां बिलकुल तुका सोंड घालना ओके बोतलात अंदर एका हातान तें कवर काड पयल्लें सवकास हांवें सांगलां भियेनाका हांवूय तुज्या लागीं आसता म्हणून कित्याक
भावान ह्या देड्यान बॉटल ओपन करच्यान तातूंत एक ब्युटी आसा सकाळ सकाळ आनी एक गजाल सत गजाल सांगता हो पयलें सांगल्यार म्हाका जायना म्हणटा म्हणून ताका आत्ता एंटर जाताना सांगिल्लें टेक केअर ओन टायम ह्या वक्ता बऱ्या वक्ता आमी ताका उत्तेजन दिवया बऱ्या तरान खंडीत जावन ती बॉटल ओपन जाता ताळयांच्या आवाजा सवय वन आनी ह्या कार्याचे केटरर्स आसात मेजर्स Aroma Caterers, the professional caterers of Mangalore, Mrs. Aroma. नवऱ्या केल्या घरच्यांनी ओकले केल्या घरच्यांनी आज एक बरें काम केलां म्हणजे आयच्या होकले नवऱ्यांक आमच्या संप्रदाया प्रमाणे मालगड्यांच्या रिती प्रमाणे भलायकी मागोवंक डेनी समाच्या कुंपाद्रीकस आज विंचला आनी ह्या व्यक्तीची हांवें परिचय सांगा जायसो म्हणना कित्याक म्हळ्यार सगळो संवसार ताका वळखता पळोवन न्हय तरी नांवान आनी ह्या मनेस्तान जिवनांत व्हडलें एक साधन करून आमच्या देशांत एक चरित्र रचल्या आनी हो व्यक्ती म्हजो आप्तमित्र जावन आसा बरें हांव ताका जाणा ह्या व्यक्तीचो व्हडलो शेगून खंयचो म्हळ्यार खालतेपण आज खालत्यापणाद्वारेच तो लाखो लोकांचो अभिमानी जावंक पावला प्रस्तुत बँकांत ताचो वावर तो भेटोवन आसा तो दुसरो कोणूच न्हय तो आसा मोगचेनो मिस्टर वर्ल्ड रेमंड डिसोजा म्हज्या उजव्याक थंयसर आसा तुमच्या सगळ्यांच्या नावे व्हडा मानान मिस्टर वर्ल्ड रेमंड डिसोजाक सादर करता आयच्या जोड्याक बरें मागोवं देव बरो दीस दिवं तुमकां समेजता पयल्यान पयलें हांव डेरील आनी एनसीटाक तुमकां कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा ह्या वर्त्या दिसा आज हांगा तुमकां बरें मागोवंक म्हाका अवकाश दिल्ल्या डेरील आनी एनसीटाच्या कुटुंबादारांक हांव पयल्यान पयलें देव बरें करूं म्हणटा कोरोना निमती म्हाका थोडोसो वेळ म्हूण सांगला चड लांब करना जाता तितले वेगीं 2 शब्दांनी हांव तुमकां बरें मागचीं उतरां म्हणूंक आशेतां तशेंच म्हजी वळख करून दिल्ल्या म्हज्या आत्मित्रा मानूं की हांव देव बरें करूं म्हणटा पयल्यान हांव ओकले गेल्या कुटुंबाची परिचय करूंक आशेतां देवादीन आल्बर्ट आनी सिंथिया डिसोजा हांकां तेगा भुरगीं पयलो जावन आसचो एन्सन डिसोजा तो रिना कडेन लग्न जावन वो
कॅनरा पिंटो संस्थेंत वावर करनासता. दुसरो जावन आसा एनोल्ड क्रिस्टन डिसोजा हो शेलटा कडेन लग्न जावन गणेश ट्रॅव्हल संस्थेंत वावर करनासा. आनी तिसरें जावन आसा एनसिटा कॅरोल डिसोजा आयची वकाल M.Com शिकून सेंट अलोसियस PU कॉलेज एकावंटंट जावन वावर करनासा. हें कुटुंब कुलशेखर पिरगेजेचें जावन आसा. न्हवऱ्या गेल्ली परिचय श्री डेनिस डिसोजा आनी देवादीन लिली डिसोजा हांकां तेगा भुरगीं. पयलो जावन असो डेरिल लेनल डिसोजा आयचो न्हवरो मेटाकॉट्स कतार हातूं वावर करनासा. दुसरो जावन आसा डेनविल डिसोजा होय त्याच संस्थेन म्हळ्यार मेटाकॉट्स कतार हातूं वावर करनासा. तिसरें जावन अशें डेल्सी डिसोजा म्हजें पिल्याद नित्या सहाय माता विद्या संस्थेंत शिक्षक जावन वावरता. ही ओमजूर पिरकेजेंत वावर करनासा. आदल्या थोड्या दिसां पैकी पयलें डेनिस डिसोजा आमकां सगळ्यांकी मोगासो डेनिस माम तशेंच डेनिसा म्हळ्यार सर्वांकी गोतासो मनीस. आनी म्हजे कडेन विनंती केल्ल्या वेळार हांवें संतोशान जायत म्हणून हांव ओपून आज हो म्हाका ताणें अवकाश दिला. डेनिस माम म्हळ्यार सगळ्यांकी जाय जाल्लो एक मनीस. खंयचेय गरजेक सदांच तो मुखार आपली पतीन देवादीन जाल्या उपरांत त्या भुरग्यांक आवयचो आनी बापायचो मोग दिवन तांकां शिकाप दिवन एका बऱ्या अंताक पावयल्लो मनीस. ही ताची वर्ती किर्ती जावन आसा. ह्या संदर्भी हांव ताका शाबासकी पटयतां आनी ताका बरें मागतां. डेन्सिल आनी एनसिटा लग्न म्हळ्यार एक वर्तो बेस जावन आसा. ह्या संदर्भी तुमकां इतलें सांगूंक आशेतां एकामेका मोगान मैपासान आनी सोडधड करून तुमी जिवंक आसा. ल्हान ल्हान संगतीक मानापास तेंचें सहज एकामेका बोगसून बरें कुटाम तुमी बांदूंक जाय. कश्ट सुखांत एकामेकाक आताकात दिवन वावरूंक जाय. देव तुमकां बऱ्या भलायकेंत आनी आशिर्वादांनी बरोवन दी. तुमी आशिल्लें देव तुमकां फावो करून दी. भुरग्या बाळा संगी तुमचें लग्ना जिवीत नंदण जावन दी म्हूण म्हज्या नांवी आनी हांगा आशिल्ल्या सर्वांच्या नांवी हांव तुमकां एका सुत्रान बरें मागतां. देव बरें करूं. सगळ्यांच्या नावे तुकाय धन्यवाद मानेस्त रेमन डिसोजा. मोठव्यान कसले तर लांब आयरुंदाय करिनासतना गरजेच्या उतरांनी जोड्याक बरें मागिल्ल्याक. बरें आतां सगळ्यांक हातोराय डेरिल एनसिटा कितें उलयतात गे म्हणून आयकोंक म्हाकाय ती आतोराय आसा. सगळीं आमी आयकोवया. ओ टू डेरिल एंड एनसिटा. घडी उदेली बोकुशीची राती स्वप्नांनी आशिव नसली ओडिलांनी आमची सोरी धरतना आमच्या लग्नाची चीट वाचली. वय दीस उदेलो भोव कुशेसो राती स्वप्नांनी आसूं नासल्या. धन्या देवाच्या बेसावान आज आमी लग्न बंदांत एकवटल्या. अर्गां दिता हांव धन्या देवाक हो वर्तो दीस आनी लग्न सक्रामेंत सोडूंक आमकां फावो केल्ल्या खातीर. हांव काळजांतल्यान उपकार दवरता म्हज्या धाडाचो येदोळ पर्यंत मोगान वांगोड बरो फुडार रुपीत केल्ल्या खातीर आनी तशेंच मम्माक ससनाचो विशय मागता. देव बरें करूंक म्हणटा म्हज्या मम्माक म्हाका मोगान वाडून बरो फुडार रुपीत केल्ल्या खातीर. हांव उडास काडटां म्हज्या पाप्पाचो ताणें दिल्ल्या मोगाक आनी ताका ससनाचो विशय मागता. हांव उपकार दवरता म्हजो भाव डेनवील आनी भयण डेल्सीचो
म्हज्या हर एका वावरांत म्हाका पाठिंबो दिल्ल्या खातीर. देव बरें करूंक म्हणटा म्हज्या एनसन दट्टू आनी एनाळ दट्टूक तुमी ल्हान तावन म्हजे खातीर केल्ल्या सॅक्रिफीस आनी दिल्ल्या मोगाक. तशेंच देव बरें करूंक म्हणटा म्हज्या रिनवनी आनी शालेटवनी असो तुमी दिल्ल्या मोगाक सदांच हांव ऋणी जावन आसा. हांव काळजांतल्यान उपकार बावरता भलायकी मागिल्ल्या रायमंड अंकल असो तुमी आमकां कुटुंबा जिविता विशीं दिल्ल्या मार्गदर्शना खातीर. आमचे रेस्पेर केल्ल्या आमच्या फिरगेचीचो विगार मानादीक बाप विक्टर माचादो आनी मिसाच्या बलिदान भेटयल्या सर सैरे याजाकाचो आमी उपकार बावडटा. तशेंच सर धर्म भयणींचोय आमी उपकार बावडटा. हांव उपकार बावरता म्हज्या आनी आन्सिटाच्या कुटुंबादारांचो पयशिल्ली वाट आनी कोविडाचे संकट आसल्यार आमचे वयर मोग दवर आमच्या संतोशांत वांटले जावं ह्या कार्याचो संतोश दरतो केल्ल्या खातीर. हांव उपकार बावडटा म्हजे बाप्पू हेनरी डिसोजा मावशी आल्विटा डिसोजा आकय माम मावशी जॉयस आनी बाप्पू कजिन्स आसात ॲरन आशिश फ्लाविया जितन प्रिमापल सिप्री बाप्पू मावशी अंजली आज्जू आनी सर म्हज्या कजिन्सांक गटात तावन आनी ह्या कोरोनाच्या मस्त संदर्भ आसल्यार कश्ट आसल्यार ती पुरा आमच्या कुटुंबाच्या मोगान हांगासर आजार जाल्ल्या सर सैऱ्यांक आमी काळजां तावन देव बरें करूंक म्हणटा. आमच्या मोगाच्या उल्याक पाळो दिवन हांगासर आमचे वयर ओर्तो मोग दवन आमच्या संतोशान वांटिली जाल्ल्या वाड्यागारांक वोवळ्यांक आनी सर इश्टांक आमी देव बरें करूंक म्हणटा. प्रत्येक जावन ICYM मंगळूर DSCGच्या तशेंच कर्नाटका प्रांत्याच्या कॉर्डेल तशेंच ओमजूर घटकाच्या सर युवजनांक आमी काळजां तावन देव बरें करूंक म्हणटा. ನಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿ ಕರೆಗೆ ಹೋಗೊಟ್ಟು ಬಂದಂಥ ಎಲ್ಲ ನಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯ ಬಾಂಧವರಿಗೆ ನಾವು ಧನ್ಯವಾದ ಹೇಳುತ್ತೇವೆ. ಆಯ್ಚೆ ಕ್ಯಾಟ್ರಿಂಗ್ ಅರೋಮಾ ಕ್ಯಾಟ್ರರ್ಸ್ DJ लायनल MC मानू बंटवळ फोटोग्राफी केल्या मानू ओमजूर डेकोरेशन केल्या क्वीन मेरी. आज आमकां देडो आमच्या डेरेलाक देडो जावन आसा डेनविल आनी देडी फ्लाविया पेज बॉय आशिश आनी फ्लावर गर्ल जेविटा. तशेंच बरी कन केक केल्ल्या प्रज्वल तुकाय देव बरें करूं. सोमेस्ता देव बरें करूं. भोव अपुर्बायन उपकार बोडले आमी आयकलें आनी म्हाका एक खुशी जाली कुटुंबाक वळखुची भुरगीं म्हणून म्हाका स्पश्ट जालें. तांच्या उलोवण्यान माम मामी मावशी बाप्पो अशें परत ताणें उल्लेख केलो. थंयसर कळटा तांकां कुटाम जाय म्हणून आनी वस्तू स्पिरीट मुखल्या वर्सांनी तुमचे थंय आसो अशें आशेता. परत सगळ्यांचें हांवें बरें मागता. देव बरें करूं. नाच जावन आसा कुशेच्या घडयेचो एक सुबीत संकेत. आपले टेरेल आनी एनसिटा ऐतीं जाल्यान तांची खुशी ह्या वक्ता आमचे समोर वांटून घेवच्याक एका सुंदर नाचा मारिफात. तर आमची दिश्ट आसो डेरेला थंय एनसिटा थंय. I could see it in your eyes from the moment we first met. There was something different about you. I couldn't see myself without you. Now I know what it is that makes me love you like I do. It's all that I've been longing for. I don't have to look for it anymore. You give me something to believe in, a hope that I can build on, a trust and a devotion. I'm caught up in emotion. Will I walk beside you? Will I give my heart away? Will I hold you in my arms at night? Will I bow my head and pray? Will I promise to be faithful? Will I do this every single day? Will I be there to protect
protect you? Will I keep the vow I made? Will I give you all of my love? I say yes to all of the above. एनसीटा बरें नाचता म्हणून गोत्तालें पूण डेरेल इतलो बरो नाचता म्हणून गोतूच नाचलें पूण एल्ले बरी ना बरो नाचलाय आ हय गे गट गट सो बो अपर बॅस जाला नाच आनी एक मस्त तालेंत वंत हें जोडे हरी एक संगतीनी काड काड वकाल म्हळ्यार अशें ना हेजें तुवें एवढो एक ल्हान एक पॅरा सॉंग सिंग केलें बरें लागलें एक चरण परतून सिंग करते एक लायन इट्स इनफ घडी उदेली बोकुशीची राती स्वप्नानी आशेव नासली ओडिलानी आमची सोरी धरताना आमच्या लग्नाची चीट वाचली म्हाका तेवढं इतलें बरें लागलें गे देखून हांवें परते तुका म्हणे आतां डेरेल तिणें म्हणलें सॉंग आतां तुवें म्हणचें घडी उदेली बोकुशेची आमी स्वप्नांनी आशेव नासली सरताना आमचे लग्नाची चीट वाचली वयर पडलो सुरू जालो लास्टाक गेलो लास्टाक परतून फाटी आयलो डेराल एकदम बरें जालो सच सांगता बरें जालां मग परत्याक धाडयो दिया येस त्या ऑन स्पॉटार सांगतना सिंग करचें सुलावेचें काम न्हय या बरें आनी आतां एक ल्हानशें ग्रँड मार्च करया सो सगळ्यां तुमकां आपणे आसा अवकाश आसा मस्त जाणां असल्यार तिके बरें दिसता ताच्या उपरांत एक ल्हानसो नाच आसतलो तुमचो सगळ्यांचो सांगात आवाज येता सो कायंडली पिक युअर पार्टनर्स कम फॉरवर्ड एंड जॉइन द ग्रँड मार्च
life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Ooh, you look so beautiful in white. So beautiful in white tonight. Wie wil horen een historie al van ene jonge smid die verbrandt dat zijn memorie dagelijks bij het vuur verhit. Was ik nog de mijne naam, er was ik nog met geweld op mijn aanbelt. Geef de bras van al dat sneden, ik ga naar de Franse zwier. Ik wil mij tot een trouw begeven, nooit een schoner vrouw gezien. Was ik nog de mijne naam, er was ik nog met geweld op mijn aanbelt. Het is de schoonste van de vrouwen, maar nooit was er zo'n serpent. Nooit kan zij er bakjes houden, nooit is zij eens wel content. Was ik nog de mijne naam, er was ik nog met geweld op mijn aanbelt. Nooit mag ik een pintje drinken, nooit mag ik eens vrolijk zijn. Nooit kan ik iemand beschinken met een glaasje bier of wijn. Was ik nog de mijne. ओके काइंडली रिमेन ऑन द फ्लोर या एक दोन बेजार नाल्या ताळी होत्या बरें कन डान्स केला आनी हे डान्स मस्त सुलाभ कितें म्हणटा तुमी न्ही एटी मुखार येचे एटी फाटी येवचे एटी कुशीक येचे एटी शिने येवचे सिंपल आतां म्हाका नाच म्हणनाकात ओके आतां आनी एक तुमचो ती उर्बा तुमचो तो काय उमेद म्हळ्यार आयचे डेरील आनी एनसिटा खाजार म्हणून तुमकां कितली खुशी म्हणून हांगात कळटा त्या देखून हांवें एक डीजेचे सांगलें आनी हे पोत घाल म्हणून कोणेय येवयेत लाना वडा एनीबडी कॅन कम एंड जॉइन द डान्स सो फ्रेंड्स ऑफ डेरील फ्रेंड्स ऑफ डेनिल प्लीज डू कम रंग
सैऱ्यानो घरांत एक काजाराचें कार्य आयलें म्हणटा आसतना थंयसर मुस्तो तयार आसता मुस्तो आठो करी जाय पडटा आनी अनुभव आशिल्ल्यांची गरज थंयसर पडटा अशें आसता न्हवऱ्याच्या डॅडीन मनीस डेनी समान म्हाका उपकार बावडूंक सांगलां की ताका ताच्या घरांत हें पयलें काजार अशें आसता जायत्या कुटुंबाच्यांनी जायत्या मोगाच्या स्त्रियांनी ताका मस्त रितीनी मार्गदर्शन सहकार आनी पाठिंबो दिला म्हण ताणें म्हजें सांगिल्लें आसा त्या देखून तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणूंक सांगलां त्या देखून मस्त जाणां आसात हांव नांवां उल्लेख करिनासतना सो डेनीस सामाक कितेंच कलें उणें पडनातल्या भशेन आदारशिल्ल्या सुदारशिल्ल्या तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा तेच प्रमाणे ओकलेच्या मम्मीनी म्हजे कडेन तेंच सांगिल्लें आसा मस्त हारबार तिणें घेतला घरच्यांनी जावं कुटुंबाच्या जायत्यांनी तिका सुदारशिलां कोणें तिसल्यान तिका सुदारशिलां डेनी समा कोणें येणें सुदारशिलां तांकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा तुमच्या त्या बऱ्या मना खातीर आनी खंडीत जावन म्हाका भोगता आयचें कार्य तुमच्या एकल्याच्या सांगात पावून बरें जातें आसा सो बरें जालें जाल्यार एक दोन ताळयो दिया यस वेळार जातें आसा बरें जातें आसा जायपुरतो लोक आसा देवा करगा ह्या कार्याचेर बेसांव घाल्ल्या खातीर आनी आतां सड्याची सेरेमनी सो दोनीय कुटुंबाच्या स्त्रियांक मोगाचें आपोवन दिलां न्हवऱ्या केल्या घरच्यांनी आनी आतां थंयसर न्हवऱ्याची भयण रेडी रावला रायट येस ताकाय मस्त कशी वनी आयल्या आतां फुडें येता कुटुंबा तर्फेन गौरवान सड्याक उठयता वय ताका एक दोन ताळयो दिया ताचोय पात्र मस्त आसा आयच्या कार्याच्या यशस्वीन बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन मोगळा सोम्या आयचो दीस पळोवचे बाग आमकां हर एकल्यांक फोव केल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता बरें वातावरण दिवन आयचें कार्य बऱ्या तरान सदर करूंक तुवें बेसांव गेल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता सांगतच केल्ल्या तयारेक पुरा फळ लाभला हे आमी देखता डेरील आनी एनसीटाक तुज्या रचनेच्या कामांत वांटेली जावचें भाग फोव केल्ल्या खातीर तुका आमचे दिनवास पाठयता जवान मोगाच्या मनशा मदलो संबंद घट करता आनी आज हांगासर एकठांय जालेल्या सर्वां मदलो संबंद बळादीक करच्या खातीर दोनी घरच्यांनी तयार केल्लें जवान आमी आतां स्विकार करूंक वेता बापा मागता घाल तुजें आशिर्वाद ह्या काजाराच्या जेवणाचेर हे जवान जेवल्ल्या द्वारी आमची हर एकल्याच्या कुडीची भलायकी बरी जावं दी दोडती जावं दी वाडोवं दी सोडोवं दी सांगतच हे जवान तयार करनाडिल्ल्या अरोमा केटरस ह्या संस्थेचेर आनी ताच्या सर्व कामेल्यांचेर तुजें आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता
हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. Done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you'll find love, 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 and love. Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken right to be loved, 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 loved. So I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need to complicate. Our time is short. This is our fate. I'm yours. Do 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 do, but do you do do do, but do you want to come on? I scooch on over closer, dear, and I will nibble your ear. Soon to bubble boom boom. I've been spending way too long checking my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see. हजार आबोली गुंतून हाडतलो तुका मळताना हांवी फुलतलो हजार नक्तिरां गुंतून हाडतलो चिंतना हांवी सोपतलो तूं येताय म्हज्या स्वप्नांनी तूं रावताय म्हज्या चिंतनांनी तूं खेळताय म्हज्या बोगडांनी स्वप्नांनी तूं रावताय म्हज्या चिंतनांनी तूं खेळताय म्हज्या बोगडांनी तुजीच खरी जिणी. ओवळ्यानो उबे रावया. व्हंकले न्हवऱ्यांक परत आमचे सगळें स्वागत करच्या. कायंडली रायज. Thank you. Please be seated. डेरिल आनी एनसीटाचेर सदां न्हीत त्या बागेवंत कुटुंबाची
जेजू मोरी जुजे हांची बेसावाची सावळी आसो न्ही म्हणून जावं दी सगळ्यांचे मागणे डेरिल एन्सिटाच्या गळ्या बोवारी कार्यामानी बांदतना. आज तावन डेरिल आनी एन्सिटा एकामेकाच्या कुडीक एकामेका व्हड मान आनी गौरव दितात. असो संकेत जावन परस्पर जले घालतात. बरें आशेवया. पयलें एन्सिटा, तशेंच डेरिल. ओके, फुडलो भाग तुमी चलोवचो तुर्तान. फुडें आपयता पासोडी आयर करूंक. पयलें फुडें आपयता हांगासर न्हवऱ्याचो डॅडी आसा, तशेंच न्हवऱ्याची भयण आसा. मुखार येवन हो आयर करतात. Sovo sürgarun Antur leli susi Manik di buzala Oreta dawi kushi Hokal ani hore. आनी हांगासर न्हवऱ्याचो डॅडी, व्हंकलेचो भाव, न्हवऱ्याची बहीण, व्हंकलेची आवय एकामेका फुलांतरो दिवन आज घडिल्ल्या त्या संबंधांत संतोश पावोवन एक तांच्या कुटुंबा मदल्या संबंधाक एक बरी सुरवात दितात. त्या देखून पयलें हांव व्हंकलेचो भाव आसा, न्हवऱ्याचो डॅडी आसा, तुमी परस्पर मदें येवचे, बुक्को दिवचो आनी तुमच्या ह्या बाप्पू तुमच्या त्या कुटुंबा मदल्या संबंधाक बरें आशेवचें. तेच प्रमाणे न्हवऱ्याची बहीण, व्हंकलेची आवय. आनी आतां मायची मुदी, मायन मुखार येवन जावयाक मुदी घालची. उपरांत कुटुंबाची कोणी मुदी शिवची आसल्यार वेगी वेगी मुखार येवचे, न्हवऱ्याक मुदी शिवची. व्हडा गौरवान दोन नांवां ह्या वक्ता उल्लेख करूंक आशेता. कित्याक ही घडी सूक्त घडी तांचो उल्लेख करूंक, कित्याक ह्या दोगां मलगड्यांनी कुटुंबांत दाखयल्लो मोग इतलो आनी तितलो न्हय. आनी ती दुसरी कोणूच न्हय, एकली आसा
आईच्या न्हवऱ्याची आजी म्हणजे आवयची आवय ती आसा मोगाळ पावलीन सल्डाना तिका एक गडेभर हांगासर मुखार आपण हाडचें मागीर तितके मुखार आपण हाडणे आनी तिचे तावन ह्या वेळा जोड्याक आनी बेसांव सांगतच तिका आमी एक मान दिता आनी एक आजी आसा ती आसा व्हंकलेची आजी म्हणजे व्हंकलेच्या डॅडीची आवय मोगाळ मनीस मेरीबाई तिकाय ह्या वेळा हांव मान दिता आनी तिनेय कुटुंबा खातीर केल्लें सगळें बरेंपण ह्या वेळा आमी उडासा काडटा तिकाय मोगाचें दोन मर्यादेच्यो ताळयो तिचेय मुखलें जीवन बऱ्यांतलें बरें जावं. आनी आतां उपसून दिवची सेरेमनी कुटुंबाच्या मनशांनी मुखार येवचें व्हंकलेक बेसांव दिवन उपसून दिवच्याक तयार करचें.
तुझ्या मायमावाच्या घरात सुखान रास करून राहून तुझ्या मायमावाच्या समजोतागे एनसीटा व्हडल्या कुटुंबां जल्मल्ली चली जावन आसा. हांगासर खास मनशां मुखार येवचें बेसावन येवचें देखता आसतना आमकां कळटा. होकले सोबापल्यो मानेस्त हेनरी डिसोजा तेच प्रमाणे न्हवऱ्या केल्या कुटुंबातर्फेन कुटुंबा मोगाळ मानेस्त पॅट्रिक पिंटो हांच्या मुखेलपणाखाल आतां उपसून दिवची रीत. मोगच्यानो एनसीटा सोजा केल्ल्या कुटुंबांत फुलोवन आयिल्लें एक फूल जावन आसा. हें फूल बोंगो आसतनाच आपल्या बापाय देवादीन जाता म्हणजे म्हजो भाव देवादीन जाता. पूण आज पर्यंत ताका आमी कसलेंच ताच्या दोळ्यान दुखां येवचें तसलें कश्ट जावं दी या कितेंय सूख केल्ल्या वेळार ताका आमी सुदारसून उरतले. एनसीटा आमच्या कुटुंबांत एक दिवो जावन आसलें. आमच्या कुटुंबांत खंयचेंय कार्य आसूं दी बरें या दुखाचें तें मुखेलपण घेतालें. सक्कड बऱ्या तरान जावंक तें वावर करतालें. बशा आयच्या काजारा ताच्या काजाराकी आमच्याकी चड वावर ताणें केला. प्रत्येक जावन म्हाका बापोक म्हजे पत्नी भायर आसा म्हज्या भुरग्यांक ताणें बरें करून पळयलां. बापू कांय कंत करनाका हांव आसा तुका तुजें सांगता. म्हजो धाकटो पूत म्हणटा बाय तूं हांगा येवन ता सामगेर तूं येना जाल्यार हांव तूं सायकल काण घेवन भितरल्या वाट्यान वमजूर येता. पळया म्हज्या धाकट्या पुताची बोगणां अशें म्हज्या व्हडल्या पुताक म्हणजे सगळ्या कुटुंबाक ताणें राखलां सांबाळलां. खंयचेय कश्ट येवन दी तें आमकां सांगात दितालें. आज आमकां बेजाराय भोगता पूण लग्ना जिवीत एक कुटुंबा जिवीत जिवंक तें फुडें सरच्या संदर्भार डेरिलाक हांव जाणा तशें ताजो पप्पाक जाणा डेनिसाम बरो मनीस. ताचे कडेन उलयतानाच संतोश भोगता. आज आमच्या एनसीटाक डेरिलाच्या हाती उपसून दिता आसतना खंडीत जावन आमच्या की वर्त्या मोगान तुमी पळयतल्यात कितेंय कश्ट या कितेंय ताजे वरवीं सोडून जाल्ल्या वेळार दयेकान ताका बक्षिया. तुमचेंत एक दूं म्हूण चिंतून ताका तुमी बक्षून तुमच्या घरांत एक दिवो जावन खंडीत जावन तें दिवो जावन आसतलें आनी तुमच्या कुटुंबाक कशें आमच्या कुटुंबांत एक दिवो जावन आसलें आमच्या कश्टांत आकांतांत सुखांत दुखांत तशें तें आमकां सांगात दितलें. खंडीतान आज तावन तुमच्या सांगात आसून तुमच्या कश्टांत तुमच्या आकांतांत खंडीत जावन तुमकां सांगात दिता म्हूण भरोसो दिवन आज आमच्या दुवेक एनसीटाक तुमच्या कुटुंबाक उपसून दिता आमकां संतोश भोगता. खंडीत जावन तुमी आमी कितें सांगलां तुमी तें पाळटल्यात म्हूण पातयेवन आमच्या एनसीटाक तुमकां उपसून दिता. देव बरें करूं. खंडीत जावन एका दादल्याच्या एका बापल्याच्या तोंडांत इतलीं बरीं उतरां ओकले विशीं आमी
आयकलीं तर आमी सांगा जायच म्हणना आयची होकाल कितल्या कुटुंबादारांच्या मोगान तें मोनान जिखलां म्हणून आमकां कळटा. सो अभिनंदन ह्या वक्ता आतां फाटीं जाप. मोगाच्या अनसिटा बोवर तेंग हो एक वेळ तुजें कुटुंब सगळें दोळ्यान दुखां घडून आसा आनी तुमच्या कुटुंबा पळोवन आमकांय दोळ्यान दुखयता. प्रत्येक जावन आमच्या डेनिस साबाक परत्या मोगान तुमी तांकां अनसिटाक पळयलां आनी तुमी सांगच्या त्या उतरांनी आमकां खंडीत कळीत जालां आनी आमी पयलेंत जाणां आसा. मनेस्त डेनिस सोज ताची पतीन देबा दिन जाल्या उपरांत सगळी जबाबदारी डेनिसाच्या माथ्यार पडली आनी सांगत आस मालगोडा पूत जाल्ल्या डेरिलाक ही जबाबदारी कुशीन ताणें वयसून घेतल्या आनी ते बरें करून ती कार्याक पावयल्या. सगळें घराणें ताचें डेनिसामाच्या उपरांत डेरिलाच्या हातांत तें आसा आनी बरें करतना पळय सूख दूख सगळें तो जाणा आसा. देखून अनसिटा तुका सांगता डेरिल एक जाणवायन बरलो भुरगो कश्ट दूख जाणा आशिल्लो भुरगो. कितेंय तुका कश्ट आसल्यार तूं जाणा जातलो आनी एक मोगाळ मैपासी भुरगो तूं जाणाय तुवें चपोर करारा दीस सांगलें आसा. खंडेत तुका बऱ्या तरान तो पळयतलो आनी मनीस डेनिसाम तुका कितेंय तुजें सूख कितें आसल्यार तो पळोवं सोना आपल्या दुये बरी तो तुका लागे ह्या कुटुंबान गाण घेतलो म्हणल्यार बरोसो तुमकां हांव दिवन मनीस डेरिलाच्या हातान तुका ओपसून दिवच्याक हांव उलो दितां. देव बरें करूं. तर आतां व्हंकलेक ओपसून दिया न्हवऱ्याच्या हातांत आनी न्हवऱ्याच्या कुटुंबाक. संतोशान तिका धाडया जीन भर संतोशान ती आसो न्हवऱ्या कुटुंबाक. उबे रावया आनी सांगाता लावदाते गायन करया. Laudate Dominum, omnes gentes, omnes populi, quoniam confirmata est, super nos misericordia eius, et veritas Domini manet in eternum, et veritas Domini manet in eternum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Laudate Dominum, omnes gentes, omnes populi, quoniam confirmata est, super nos misericordia eius, et veritas Domini manet in eternum, et veritas Domini manet in eternum. Treat your sword, Daryl and Ancita. Happy? Happy? Last. Happy! Sangadito, venha dito, Sangadito, venha dito, vegianja, tuje katir kalis fulango, Sangadito, moga mucha. Tu kacintum mon he dholango, tu so bitfula
हांवें तुजो मोग केला अरे तू गोपन म्हाका ये मोगा मोळपाची गो सत्री रंगतली वाहा उतरां तोडी उलंदो गाय न्हंयतडीर बसया मोगा सावळीची गो मांद्री आसलेली तूं सोबीत फुला हांवें तुजो मोग केला अरे तूं गोपन म्हाका ये मोगा गीत नवें गावया मोगा बोगणाची गो पिरलूक वाजतली वाह वात एक जळंदो गाय रात फालें करया मोगा स्वप्नाची गो रुपणी दिसतली तूं सोबीत फुला हांवें तुजो मोग केला अरे तूं गोपन म्हाका ये मोगा Ashelo, Ashelongo, Ashelo, Ashelongo, vengendarum tuka, tu mujhe kuch ekani, tujhe jina maka, kitna pole tuka. चिंता तुझे ते सोपा कसगले ते सोसून दिस काढता आमचे पासून घामू जो पुसता तुका चिंतून दुख मुझे सोसता तुका लागून रातून तुरा मोगा विसर नाका गो म्हाका
म्हाका राखून दिसतावतले ते धांवून बस मोगा तूं म्हाका राखून दिसतावतले ते धांवून बेगीन हांव पावतलो सात दर्यो उतरून अंतराळा रुपतलो तुका बेगीन धरून राखून तूं राव मोगा विसर नाका गो म्हाका आशिल्लो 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 गो आशिल्लो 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 गो वेंगेन धरून तुका तूं म्हजें एकच एक आनी तुजी जिना म्हाका केन्ना पळेन तुका केन्ना बशेन तुका सोबीत म्हज्या सारका जपमेतलो हांव लांब काळांतावन म्हज्या ह्या रित्या एक सुर्या जिणेंत मेचवालोन तुका पयले पुटीन तूं काजुड्या दोळ्यान उलयल्या तोवळ विंचून धाडलां तुका सरकार तावून सांगात दिवंक सदां जिणये पडना ओसार म्हाका आतां म्हजेंच म्हणून अवकाश करून दी तुजो मोग करूंक दिसांनी रात हांव तुकाच चिंता काळीज हें पेडटा मोय पासान लासता मोग तुजो करता विश्वासी रावता पोटलून वेंगेन तुज्या राय म्हाका उमाळ्यांनी हें मोगा गीत गायता गोपान धरून तुका नाचोंक शेता शेवटेक तूं मोगा म्हज्यान जा उजव्या हातान धरून उतर दी म्हाका जिवीत म्हजें तुकाच दितलो सासणीक मोगाक तें हांव अर्पितलो आखेर पर्यंत हांव तुजो मोग करतलो सगळी जिणी तुजे संगी हांव रावतलो आदार जाता तुका कश्टा वेळार पळता सदांच तुवें दिल्लें उतार दर्याची ल्हारां मळबायलीं तारां सर्वाप्रास तूं व्हरतें म्हज्या मोगान सांडी सोनान तुका हर एक घडये वांटो जातलो सुखा दुखा जें कितें दिल्लें हांवें तुका पुरतें तूं करतें मोगा म्हज्या जिवीत म्हजें तुकाच दितलो सासणीक मोगाक तें हांव अर्पितलो आखेर पर्यंत हांव तुजो मोग करतलो सगळी
मुझे तुकाच दितलो सासलीक मोगाक देहावर पितलो आखेफोऱ्या हांव तुजो मोग करतलो सगळी जिणी तुजे संगी हांव सदांच रावतलो मुझे मन गायता गायना आणि सोदता तुका दोळे मुझे मोकाय जाला कोणा अरे पुसपुसतात हे वोंट मुझे मन गायता गायना आणि सोदता तुका दोळे मुझे मोकाय जाला कोणा चल्या दिसताय म्हाका सगळ्यांनी मुझे मोकाय जाला कोणा अरे तळमळता हो जीव मुजो उसवास पावाना आणि लसतात हाय बोले मुझे मोकाय जाला कोणा तुझा मोकाय जाला कोणा अरे किनकिनतात पांय जाणा पांयंगाली उडकाणा आणि आंग राखता वेंगेक तुझा मोकाय जाला कोणा रात जायना पाशार
into my eyes and you realize that my love is always true. A promise I intend to keep all my life. I love you, I know you love me too. Papaya, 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 papaya. Yore yore, mucha moka tu. Yore yore, mucha ancha tu. Yore yore, kalsa divya tu. Yore yore, moga samdira sanga tu soto sai maka. Kedi se sochina taka. Yore yore, mucha moka tu. Yore yore, mucha ancha tu. Yore yore, yore yore. संद्र खेळता आपली पाचव्या पाना येड्यान बसून एक किरा जोडी मोग करता परवा नसता उक्ती दोबरून काळजा दारा राता मेजून हावती वरा केला वळतो लोई तुझ्या घरा सांगा ती जाऊ तुझ्या फुडारा योरे योरे मुझ्या मोका तू योरे योरे मुझा आंचा तू योरे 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 योरे. Look into my eyes and you realize that my love is always true. A promise I intend to keep all my life. I love you, I know you love me too. वर्णांतल्या कोगळी संगी भाकींतल्या कळ्या लागी भ्रमर गायता मोगा गाना दर्याची वेडी लागी चिंतून तुका मोगा मनी विणता सुंदर स्वप्ना शीतल वाऱ्यार परमळ उबला उल्हास मुझ्या जिवितान भरला एक सुपावळा सोकाळ उक्तावला मोगा सुसुयोरी रायला योरे योरे मुझ्या मोगा तू योरे योरे मुझ्या आंचा तू योरे योरे काळजा दिव्या तू योरे योरे मोगा संधीरा सांगा तू सोतो साय मका केदी से सोचिना तुका योरे योरे मुझ्या मोगा तू योरे योरे मुझ्या आंचा तू योरे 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 योरे. मोग मेळटा मोगान मोग खेळटा मोगांत आसचें सुख हाय मोगाक मात्र कळटा मोगाक मोग मेळटा मोगांत मोग झेलता मोगांत आसचें दूख हाय मोगाक मात्र कळटा हो मोग दोवा पेंड्या परी मना भितर गळटा गळगळटा हो मोग फांत्या जिवा बरी जिवा भितर तिळटा
जल्मता कैसर मानांत नहीं बोडनेंत नहीं अज्ञात रे ओ मोग जिएता कैसर दुडुवंत नहीं स्वार्थांत नहीं प्रत्यंत रे ओ मोग बाळता कैसर नशेंत नहीं त्रशेंत नहीं त्यागांत रे त्यागांत रे ओ मोग वळबा तारापणी जिवितांत खेळता जे मिळता हो मोग दर्या लाळापणी शेवटाक तमता उतरयता प्रशांत तो पवित्र तो सासनिक तो हो मोगन मुनशांतै बरललो स्वादिक तो सैमिक तो सोसनिक तो हो मोग युगानी वाढतलो संतुष्ट तो संपूर्ण तो समृद्ध तो हो मोग फुलत्या फुलांबरी हेरां खातीर फुलता उर्मळता हो मोग जळत्या दिव्या बरी पेल्या खातीर जळता करगाता हो मोग दोवा तेंग्या बरी मना भितर गळटा गळटा हो मोग मळबा तारापरी
put your right hand in, you put your right hand out. Right hand in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left hand in, you put your left hand out. Left hand in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. That's what it's all about. You put your right leg in, you put your right leg out. Right leg in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left leg in, you put your left leg